लेंताच्या काळाच्या पांचवायताराचो ह्या गुरुवारा दिसा आम्ही जेजूच्या काळजाच्या आणि मरणाच्या सत्तेक चड लागीं पावुल्ले आसा. मंगळूर कॅथोलिक संप्रदायांत ह्या दिसांनी भक्ती आणि ध्यानाक प्रत्येक महत्व आसा. ह्या दिसाच्या प्रतिफला खातीर प्रमुख अंश हांगा आसात. एक, सतस गुर्तू आणि नंबिका. आजच्या शुभ संदेशांत जेजू म्हणटा, जो कोण मुजेर उतार पाळटा तो कोणूच मरणाची रूच सकचो ना. मंगळूर कॅथोलिक पवार्थी जावन आमी ह्या उतराचो अर्थ समजूंक गरजेचो. मरण म्हळ्यार केवळ कुडीचे अंत न्हय, बगर देवा तावन पयसवचे. जेजूच्या उतराचेर आमकां कितली नंबिका आसा. दुसरें, देवाचो वागदान आनी अब्राहम. येसू आपणाक अब्राहम पयलोसो आसा म्हणून म्हळ्यार वळखून दिता. अब्राहम देवाच्या उतराचेर पूर्ण भरवसो दवरलो. आमच्या जिवितांत केदाळा आमी कश्टांत आसा, देवाच्या वागदानाचेर आमकां दुबाव येता. ह्या दिसा आमी आमचो नंबिको घट करूंक प्रयत्न करुया. तिसरो, काळजाचे बदलावण. ह्या दिसा येसू लोकांची कठीण काळजां पळोवन दुखी जाता. लोकांनी ताका पत्रांनी मारचो प्रयत्न केलो. आमच्या जिवितांत आमी कांय देवाचे सताक पयस करून रागान आमी अहंकारान दुसऱ्यांचेर पात्रयता. मागणे, प्रभू येसू, ह्या पवित्र काळाचे म्हजे काळीज बदले. तुझ्या उतरांनी सत्य आणि जीवन आसा म्हणून मांडून घेवंक म्हाका दया दी. अब्राहमा बरीत म्हजो नंबिकोसो वाडय. आमेन.